मोगाच्या जेसू sacramental auloria मोगाच्या जेसू आमची कासा तुझ्याच मोगान बघून आम्ही तुका सासनाच्या सासना उपाय आमची कासा तुझ्याच मोगान बघून आम्ही तुका सासनाच्या सासना ओच्या सोयमान हायलोया देवाच्या पुता ओच्या सोयमान हायलोया देवाच्या पुता उसोय आमकां तुझ्या जेवणा मेसा साक्षात आम्ही कोरी देवाची भुरगीं उसोय आमकां तुझ्या जेवणा मेसा साक्षात आम्ही कोरी देवाची भुरगीं. साक्रामेंतान रावलेल्या मोगाळा जेजू उलपाय आमची काळजां उलपाय आमची काळजां तुझ्या मोगान बोर आमकां तुझ्या मोगान साक्रामेंतान रावलेल्या मोगाळा जेजू तूं आमचें जिवीत हे सांजे भोव पवित्र संस्कारान तुका नमस्कार करूंक तुझ्या पांयाशी आमी आयल्या. आमची काळजां मनां तुका आमी उबारता. आमची कूड तुका आमी उबारता. आमचें बरेपण तुका आमी उबारता. ह्या भोव पवित्र संस्कारान जेजू तूं आमकां भेटताय. तूं आमकां पळयताय. तूं आमकां हात लायताय. तूं आमकां पेकोवणी दिताय जेजू.
हे सांजे तुज्या पांयाशी येवन तुज्या काळजाक तेंकून ही पिकोवणी जोडूंक दुनिया आमकां फावो कर. सगल्या मनान, सगल्या काळजान, सगल्या बळान आनी सगले सोबतेन तुका पुर्निपाट नमस्कार करूंक आमकां फावो केलाय देखून सगले खालतिकायेन, सगल्या मोगान, सगले आपुरबायेन आमची मान बागावन दुनिया आमी तुका नमस्कार करता. Jesus, we adore you. Lay our lives before you. How we love you. Jesus, we adore you. Lay our lives before you. How we love you. Father, we adore you. Lay our lives before you. How we love you. Father, we adore you. Lay our lives before you. How we love you. Spirit, we adore you. Lay our lives before you. How we love you. Spirit, we adore you. Lay our lives before you. How we love you. जेजूचें काळीज भोव मोगाळ. जेजूचें काळीज बोगसणें दितलें काळीज. जेजूचें काळीज चुरचुऱ्याचें काळीज. जेजूच्या काळजांतावन आमकां पिकोवणी येता. आमची नदर ह्या वेळार जेजूचेर दवरून भोव पवित्र संस्कारान आसलेल्या जेजूक आमी भोजुया. खरो जिवो जेजू हो जो कोण सत मानता ताचे सवें जिविताच्यो जोरी फुट्टल्यो. हांव आयलां तो तुमकां जिवीत दिवंक आयलां आनी तें तुमकां सुभापणी दिवंक आयलां. I have come to give you life, to give you life in abundance. ही जिविताची जोर. बो करून जेजू ह्या वेळार आमची जण एकल्याची काळजां
आमची मनां, आमचो आत्मो आनी आमची कूड तुज्या पांयाशी आमी हाडटा. भोव करून ही महामारी जी सगळ्याक फांकारल्या वाडत आसा, ती तुज्या पांयाशी हाडटा जेजू. जायतो लोक जेजू कश्टवता, तांकां सगळ्यांक तुज्या पांयाशी हाडटा. Without him, I can do nothing. Without him, I'd surely fail. Without him, I would be drifting like a ship without a sail. Without him, I can do nothing. Without him, I'd surely fail. Without him, I would be drifting like a ship without a sail. जेजू, तूं ना जाल्यार आमच्यान खरेंच कांयच करूंक जायना. तुजे विरेत दुनिया आमच्यान जगूंक जायना. तूं ना जाल्यार जेजू आमकां जिवीत ना. आमच्या जिविताचें वडें ह्या सोमदिरान जिविताच्या आमी ताणटा आसतना तूं ना जाल्यार आमच्यान कांयच जायना जेजू. ह्या आख्ख्या संवसाराची ही मारेकार परिस्थिती जेजू तुजे मुखार आमी हाडटा. Without him, I would be dying. Without him, I'd be enslaved. Without him, life would be worthless. But with Jesus, thank God I'm saved. But with him, I can do all things. And with him, I cannot fail. And over the stormiest ocean,
In perfect peace I say, but with Him I can do all things, and with Him I cannot fail, and over the stormiest ocean, in perfect peace I say, with Him in perfect peace I sail. तुझे वांगडा जेजू शांततायेन ह्या सगळ्या वादळ मोडांचेर म्हजें जिविताचें तारू हांव थाणटलों. जेजूचेर ह्या वेळार नदर दवर. आमची परिस्थिती आमचेर येवंक आमीच मनीस घडये जबाबदार. आमची पातकां वाडल्यान, आमची पातकां चड जाल्यात, आनी मनीस जावन आमची असोगताय मानून घेवचे बदलेक आमी अहंकारी जाल्या. आख्या संवसाराच्यो चुकी, सगळ्या मनशाकुडाच्यो चुकी ह्या वेळार जेजूच्या पांयाशी हाडुया. ज्यो चुकी तूं जाणाय, ओगडे तुज्या जिवितांत घडल्यात व तुजे भोंवतणी घडटात, ह्या वेळार त्यो जेजूच्या पांयाशी हाड. खालतिकायेन आमी ताचें बोगसणें मागुया. आमकां निवार वाटाय म्हूण मागुया. Bring all the faults of this world. Bring your own faults and mistakes at His feet. आख्या संवसारा पासत ह्या वेळार तूं एकटो उबो आसाय म्हूण चिंत. जेजू आमची सगळ्यांची काकूत कर. सगल्यो आमच्यो चुकी जावं जाणा जावन येणारपणान आमी केल्यात त्यो तूं बोगोस जेजू. कित्याक तुजें बोगसणें मेळत जाल्यार आमच्या जिविताची आर बरी जातली. आपटोन सायबा पडला Oczy
Gorwan ao sololo ora in fullolo sokla podun ata o premati kata kakrut mojiku kakrut mojiku saiba kakrut mojiku kakrut mojiku saiba. संसार जेजू कष्टवता, घायाळ झाला, दुखवला, सांडला, दिशाभूल झाला. या वेळार कशे भाशेन आमी सांडल्या, आमचो संसार खंय सांडला, आमचें जिवीत खंय सांडलां, आमचीं भुरगीं, आमचीं तरणाटीं, आमचीं वाडलोलीं, आमचे घोराबे कशे सांडल्यात. आमच्या मनान जीं चिंतनां येतात तीं जेजूच्या पांयांशी आमी दवरुया. व्हडल्या ताड्यान ओ लुवान जेजूक आमी सांगुया, ओ जेजू खरो जिवो जेजू, जो भोव पवित्र संस्कारान ह्या वेळार आमचे मुखार आजीर आसा. कशे भाशेन आमचो संसार घायाळ जाला, कशे भाशेन आमी घायाळ जाल्या, हो ल्हानसो नियाळ जेजूच्या पांयांशी रावन करुया. मोगळा जेजू, अनेक पावट ह्या सांजेच्या वेळार तुज्या पांयांशी आयला जेजू. म्हजें दूख, म्हजें कोश्ट, म्हजें प्रोश्ट, आख्ख्या संवसाराचें प्रोश्ट ह्या वेळार मोगळा जेजू तुज्या पांयांशी दवरता. सगळी पिळा जेजू परत आख्ख्या संवसाराक कोसळ्ळ्या जेजू. मारेकार पिळा जेजू आमचेर आयल्या जेजू. कसले पातकाची तूं आमकां सजा दिताय जेजू. जावं हांवें नेणारपणान केलां, ओ म्हज्या कोरिन्यांनी, ओ चिंतनांनी केलां जेजू. आयज जायते मनीस आमीच निवडून काडलेले बेजबाब
आमकां जबाबदारी दिवन हें कोत्तले तें कोत्तले आयज ते अविस्वासी जाल्यात. गोंयची कशी दुर्दशा करची, कितें करचें, कोणाक फटोवचें, कोणाक मारचो ताका नीत ना. पुलिशेन गेल्यार केस फायल करिनात. ही सगळीं आटकां नाटकां करून सेजू आयज संवसाराची दुर्दशा करीत आसा सेजू. आनी ह्याच पातकाक लागून मोगळा सेजू ही तुवें परत पिड्यार धाडल्या सेजू. एक एकल्याचें पातक मोगळा सेजू हांव तुज्या पांयाशी दवरता. आयज जायतीं भाव भयणां भियोन कडकडटात. घरांनी पडल्यात जायती पिडा सोंसतात मोगाच्या सेजू. ह्या वेळार मोगळा सेजू तूं एकलोच आमचो सोमी दोनी आनी रोसनार तूं सेजू. तुज्यानूच ही पिडा काडूंक उडोवंक जाता जेजू. आनी एक कडकार मोगळा जेजू तुज्या पांयाशी आडवो पडून तुज्या कडेन मागूंक लागलो. तुका खोशी जाल्यार तुज्यान म्हाका नितोळ करूंक जाता. आनी त्याच वेळार तुवें हात विस्तारलो आनी त्या कडकाळाक लायलो. वय म्हाका खोशी आसा, तूं नितोळ जा. आनी त्याच वेळार तो कोळांतलो नितोळ जालो. मोगळा जेजू आमचेरी ही कोळां गिन्स सांबासाची कोळां फुटल्यान जावं मोगाच्या जेजू ही कोरोना दुयेंस, ही डायबिटी, कॅन्सर आनीक साबार दुयेंसां आमचे तुवें धाडलें जेजू. आमी हें पातक केलां जेजू आमकां बोगस जेजू. आनी तोरी तोरीचे पिडींतले ह्या कोळांतले आमकां निवार जेजू. सुटका दी जेजू मोगाच्या जेजू. तूं एकलोच सोडयनार जेजू. आयज मोगाळा जेजू जायते आशेक लागून आमचे सांकवाडे नाका जाल्ले प्रोस्ट मांडून जेजू आयज दुसऱ्याचे आहा ते आपल्याचे करूंक सोदतात जेजू. एकामेका मदें फूट घालूंक सोदतात, म्हणजे क्रिस्तांव मदें आनी हिंदू मदें. हें सगळें मोगळा जेजू तुज्या हातीन घालता जेजू. तूंच ताची काळजां मोळां उजवाडाय आनी आमच्या गोंयच्या लोकांचो एकवट. जायतीं वर्सां आमी एकामेका मोगा जावं हिंदू जावं मोयर जावं क्रिस्तांव जावं हेर जातीची भाव भयणां कशीं भोंवल्यात. आमकां वेगळो जार जावन तूं निर्मी नाकाय जेजू. ह्या मनशांक तुज्या हातीन घालता जेजू. तांकां पिकय, तांकां जाणवाय दी, तांकां कुडीची मोनाची शांती दी जेजू. आनी कितें वायट आहा तें ओडकून घेवन पयस करूंक जेजू तांकां कुळपा आनी बळ दी. तूं आमच्या सांगाताक राव जेजू.
तुज्या विणय मोकळा जेजू आमच्यांनी कांयच करूंक जायना. तूं आसत जाल्यार जेजू सगळे आमचे उसके कोती दूख पयस जाता जेजू. ओतय जेजू तुजी कृपा देवय तुजो पवित्र आत्मो जेजू आख्ख्या संवसाराचेर आनी ही महामारी पिडा पयस कर जेजू. लासून गोबर कर जेजू हे पिडेचो आनी आमकां सगळ्यांक ह्या वेळार जेजू तुज्या हातीन घालता, तुका भेटयता जेजू. हे मोकळा जेजू आमच्या एक एकल्याचे चुचुरे करूंक यो जेजू. बोगस जेजू ह्या एक एकल्याची पातकां जेजू. पळय जेजू. हालेलुया जेजू. हालेलुया. You are my hiding place. You always fill my heart in songs of deliverance whenever I am afraid. You are my hiding place. You always fill my heart in songs of deliverance whenever I am afraid. I will trust in you. I will trust in you. Let the weak say I am strong in the strength of my Lord. I will trust in you. I will trust in you. Let the weak say I am strong in the strength of my Lord. I will trust in you. Without you, I could do nothing. Without you, I'll surely fail. Without you, I would be drifting like a ship without a ship. Bo mogal Jesu, वोय तुजे विरेंत हांव कांयच न्हय. तुजे विरेंत म्हज्यान कांयच करूंक नजो. पूण आयज आमी मनशां हें विसरतात. आमकां आमच्या पयशाचेर गर्व आसा. आमकां आमच्या शिक्षणाचेर गर्व आसा. आमकां आमचे कडेन आसलेले पदवेचेर गर्व आसा. आनी हाकाच लागून आमकां दिसता आमी महान, आमी व्हड. आमच्यान हो आख्खो संवसार विकतो घेवंक जाता. आमच्या ह्या संवसारान आमकां जाय तशें करूंक जाता. आनी हाकाच लागून आयज मनीस घातकी जावंक पावला. घातकी आपलेच फामिलींत, घातकी समाजांत, घातकी राजकीय वाठारांत, दुसऱ्यांक फटोवन, दुसऱ्यांक नागोवन,
दुसऱ्याक प्रेशरायज करून दुसऱ्याचेर आपली पदवी चलोवन आयज मनीस दुसऱ्या मनशाचो घात घेता. आनी घोडे हाकाच लागून आमी ह्या पॅन्डेमिकान फसल्यात. जाणो जावंक आमचे दोळे उदके जावं की मनशा कडेन सगळ्यांक जायना. देवाचो आदार जायो. मागण्याची गरज आसा, देवाची गरज आसा. आयज आमचेच मंत्री आनी आमदार आपल्या फायद्याक लागून समाजाक लुटतात. जायते भाशेची आश्वासनां ताणें केल्ली, पूण कितलीं पाळले काय? मोगाला जेजू, आमकां तुज्या पेकोणेचे हाताची गरज. तुजी पेकोवणी आमकां दी. पेकोवणी आमच्या मनात जे मन दुसऱ्याचे वायट चिंता, जे मन आपणाचोच फायदो चिंता, जे मन सृश्टीचेंच कांयच चिंतना, जे मन गरिबाचें कांयच चिंतना, आमकां पेकोवणी जाय आमच्या काळजा. जे काळजान आमी दुसऱ्याचो राग धरता, जे काळजान आमी मोग करूंक विसरल्यात, जे काळीज आमचें फातराचें जाला, जे काळीज आमचें दुस्मानकायेचें जाला, आमकां पेकोवणी जाय आमच्या कुडीचे हेर सांद्याक. जे जिबेन आमी दुसऱ्यांक तांसता, जे जिबेन आमी दुसऱ्यांक वायट उतरां उलयता, आमकां पेकोवणी जाय आमच्या दोळ्यान, ज्या दोळ्यान आमी वायट पडयता. आमकां पेकोवणी जाय आमच्या कानान, ज्या कानान आमी वायट आयकता आनी वायट आमचे मोतीन घालता. मोगाला जेजू, हे सांजे हांव तुजे बेसांव आनी पेकोवणी मागता. ह्या आख्ख्या संवसाराक आयज हो आख्खो संवसार कोश्टवता आनी हो आख्खो संवसार कोश्टवता आमचे चुकीक लागून. भोगोस आमकां सोम्या, तुजी पेकोवणी आमकां फावो कर. जोर खुर्शी परीक्षा म्हाका फावो शिक्षा, पूण दाखोय वाडा ओर मोजी कोरुणा.
जेजू तूं जावन आसा आमच्या जिविताची जोड. तुवेंनूच आमकां हें जिवीत दिलां एक फुकट देणे कशें. पूण आयज हे जिविता वरवीं आमी कितलें बरें कोत्ता गाय. हें जिवीत तुवें आमकां फुकेचें दिलां. पूण जेजू जायते फावटी आमी तुका वेळ दिवंक विसरल्या. आमच्या कामांनी इतलीं गोल जाल्लीं आसा की एक 24 वरांतल्यान एक वर वो वदें वर पासून आमकां तुका वेळ दिवंक टायम आसना. जिवितान जेन्ना आमचेर कसलोय काळ येयत जाल्यार तेन्नाच आमी तुजो उगडोस केला. दोनया जेजू जायते फावटी जेन्ना सोयेक मेळ्ळो तुजे पांय सोशी येवंक, पूण आमी फाटीं सरल्या आमची आडसायेक लागून. आयज हे जिविता वरवीं तुवें आमकां जायती देणी फावो केल्ले आसात. पूण आमी ही देणी आमच्या भितरूच दवरून लिपोवन दवरता. भिरांतेक लागून जावं दुसरो कोणू कितें मुट्टलो काय, चूक जातली काय म्हूण आमची देणी आमी वापरना ना कोणाच्याय बोड्याक ती वापरिना. दोनया जेजू हे टॅलंट्सा वरवीं वो देण्या वरवीं तुवें आमकां जायतो सोयीक दिला गरजेवंतांक पावोवंक. पूण आमच्या गोडवाक लागून म्हाका कित्याक पडला काय म्हणून आमी जायते फावटी फाटीं सरल्या. जें आमच्यान काम करूंक जातालें तें आमी करूंक ना. तुज्या पावलाचेर आमी चलूंक ना. दोनया जेजू आमी जायते फावटी आयजो जायते इश्यू गोंयचे पासत गोंयांत जायते वायट उप्रोसता. पूण आमी तोंड बंद करून आमी ओगी रावल्या. जावं आमची कामां वो आमी तोंड उगडल्यार आमची कामां बंद उरतलीं जायत म्हणून. तशेंच दुसऱ्यांकूय जी कोण मुखार वेताले तेन्ना तांकांय आमी फाटीं ओडून दवरल्या. आमकां कित्याक पडलां, आमी कित्याक करूंक जाय तें. दोनया खेरीतपणी माफी मागता. हें सगळें जिवीत जें तुवेंनूच आमकां फावो केला ते हो जिविताचो आमी जायते फावटी दुरुपयोग करता. मोजेचें जिवीत सारून जावं आपलें चिंतूनच आपणाकूच कसो वयर काडूंक आपणाचेंच कशें प्रॉफीट जावंक आमी पयलें चिंतलां. आनी जेन्ना आमकां कितें करूंक मेवता कसली ऑपॉर्च्युनिटी मेवता तेन्ना म्हाका फायद्याक पडटलें काय तें आमी पयलें चिंता. दुसऱ्यांक आदार दिवंक जायते फाटी आमी फाटीं सरता. तशींच ही आयज मारिकार पिडा आमचे मोदें उप्रोसल्या. जेन्ना ही पिडा कोणाक जाता
तेन्ना आमी दुसऱ्यांक आदार दिवंक वा ते मनशाक बरे भाशेन लेखूंक आमी जायते फाटी सरल्या आनीक आमचो आदार दिवंक ना म्हूण बरी जापूय दिवंक ना. दोनया ही आमचे सगळीं पातकां तुज्या हातीन घालता आनी जिविताचो बरो फळ आमकां मेळोंक आनी जिवितान कसलीय ऑपॉर्च्युनिटीज वो कितेंय आमकां तूं दिता तें मोगान घेवंक आनी तुजेर विस्वास दवरून भियोनासतना फुडें पावल मारूंक तूंच आमकां आदार आनी बळ फावो कर. More love, more power, more of you in my life. More love, more power, more of you in my life. I will worship you with all my heart. I will worship you with all my strength. I will worship you with all my strength. For you are my God. You are my God. You are my God. साबार जाणांक जेजू तुवें बरी केल्यान, साबार जाणांक पेखयल्यान आनी म्हाकाय तूं पेखयतलोय. साबार जाणांक तुवें सांबाळल्यान म्हाकाय तूं सांबाळटलोय. पूण तुज्या उतरान दुनिया म्हाका घोट कर. तुजें उतर म्हाका आयकूंक फावो कर. तुज्या उतराच्या बळान म्हाका पेखवणी दी. बागेंत मारकून बरयलेली जेजूची बरी खबर. थोड्या दिसांनी जेजू नव्यान काफारनावांत आयलो तेन्ना तो घरा आसा म्हूण खबर जाली आनी इतलो लोक थंय एकठांवलो की दारा भायर पर्यंत तांकां जागो नासलो. त्या लोकांक तो प्रवचन करता आसतना 4 जाण आर जालोल्या एका मनशाक उखलून ताचे सरशीं घेवन आयले. पूण लोकांक लागून त्या मनशाक ताचेशी हाडूंक जायनासलें देखून जेजू आसलो त्या जाग्या वयले नडे काडून तांणी पाटोस उक्तो केलो आनी आरकाराक आसलो त्या आंथरुणा सयत देंवयलो. तांचो भावार्थ पळोवन जेजून आरकाराक म्हणलें, पुता, तुजीं पातकां तुका भोगसलीं. तेन्ना थंय बसून आशिल्ल्या कांय धर्मशास्त्र्यांनी आपल्या मनान चिंतलें, हो अशें उलयता तें कितें? देव निंदा करता हो. एकल्याच देवाक सोडून कोणाच्यान पातकां भोगसूंक जातात. ते तांचे भितर चिंततात म्हूण आपल्या मनान रोखडेंच ओळखून जेजून तांकां अशी जाप दिली, तुमच्या मनान तुमी अशें कित्याक चिंतात? आरकाराक सांगूंक तुजी पातकां भोगसलीं, वो उठ, तुजें आंथरूण घे आनी चल. हातलें खंयचें अदीक सोंपें? पूण मनशाच्या पुताक संवसारान पातकां भोगसूंची पदवी आसा म्हूण तुमच्या मनान रिगोवचे खातीर ताणें आरकाराक म्हणलें, हांव तुका हुकूम घालतां, उठ, तुजें आंथरूण घे आनी तुज्या घरा वच. तो मनीस रोखडोच उठलो आनी आपलें आंथरूण घेवन सगल्या उशीर थंयचो भायर सरून गेलो. सगलो लोक अजाप जालो आनी देवाक परकोंडून म्हणूंक लागलो, असलें
आमी केन्नाच देखले ना. देवाचें उतर हें. देवाचे उपकार. हांव तुका हुकूम घालतां. उठ, तुजें हातरून घे आनी तुज्या घरा वच. उठ, तुजें हातरून घे, तुज्या घरा वच. उठ, तुजें हातरून घे आनी तुज्या घरा वच. हो हुकूम पाळटा ताका पेकोवणी आसा. Rise up, pick up your mat and go home. हो हुकूम पाळटा ताका पेकोवणी आसा. जो कोण हुकूम पाडूंक तयार ना तो आरेन धरून उरता. Those who don't listen to the words of Jesus forever remain paralyzed, forever remain diseased. Those who listen to him receive life. हें जिवीत ह्या वेळार आमकां दी म्हूण सगळी आमची मागणी ओगीच रावून देवा मुखार दवरुया. ताचो आशिर्वाद घेवंक तयार जावया. ह्या वेळार जी कोण बरी नात तांचे पासत तूं मागूंक सोदताय माग. तुजेच पासत तूं मागूंक सोदताय माग. तुज्या घरच्यां पासत, ओळखीच्या पासत माग. संवसारा पासत माग. जेसू, तूं म्हजो राजा. तुजो हुकूम पाडूंक हांव तयार आसा. तुजें जिवीत जोडूंक म्हाका खुशी आसा. जेसू, तुजो आशिर्वाद म्हाका दी. म्हजे हात उक्ते करून खालतिकायेन तुजे मुखार हांव मागतां. सगळ्या किरकोळपणान तुजे मुखार दिमी मोडटा. तुजो आशिर्वाद दुनिया म्हाका दी. सगळें वायट मोडून उडय. पातोक पुसून काड. दुयेंस पेकूय. पातकां बोगोस दुनिया. आनी आमी उचारी नासतना पासून आमची सगळी मागणी आनी आमच्यो गरजो दुनिया तूं जाणाय. ह्याच विस्वासान खालतिकायेन तुजो आशिर्वाद घेवंक रावता. आमच्या बापा सर्गीच्या, तुजें नांव पवित्र जावं. तुजें राज आमकां येवं. तुजी खुशी स्वर्गार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपट्टो गिरास आमकां दी. आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बक्षिता तशी आमची पातकां बोगोस. आनी आमकां ताळणेंत पडूंक दिवं नाका, पूण वायटांतली आमकां निवार.
आमच्या बापा सर्गीच्या तुझें नांव पवित्र जावं, तुझें राज आमकां येवं, तुजी खुशी स्वर्गार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपट्टो गिरास आमकां दी आनी आमी आमचे चुकल्यांक बक्षिता. तुझे आमची पातकां बोगोस आनी आमकां ताळणेंत पडूंक दिवं नाका, पूण वायटांतली आमकां निवार. आमच्या बापा सर्गीच्या तुझें नांव पवित्र जावं, तुझें राज आमकां येवं, तुजी खुशी स्वर्गार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपट्टो गिरास आमकां दी आनी आमी आमचे चुकल्यांक बक्षिता. तुझे आमची पातकां बोगोस आनी आमकां ताळणेंत पडूंक दिवं नाका, पूण वायटांतली आमकां निवार. To bukshita sugri tuci patka, to pilitlo tuka bolokuta, to monatlo tuka solotita, to kaklutit muka tuka bota. Mocha deva karga vitolo, dacena sodat vakantolo. Mocha deva karga vitolo, dacineri kirit risotsona. Mocha deva karga titolo, dacenau sodat svakantolo. Mocha deva karga titolo, dacidiri kenat visorsona. Mocha deva karga titolo, dacenau sodat svakantolo. Mocha deva karga titolo, dacidiri kenat visorsona. Citle moro sonsara urasa, title tirgo taco mogam czytaj. Citle ósmy postumy ojca sam, title pusty amczy patan. Mocha deva karga titolo, dacenau sodat svakantolo. Mocha deva karga titolo, dacidiri